आयची पत्रकार परिषद जी हांव एड्रेस करता ती पत्रकार परिषद खास करून जशें हांवें म्हटलेलें की 1 फेब्रुवारी ह्या दिसा जेन्ना उपोशणाक बसलेलो रिगार्डिंग मांद्रेम पुलीस स्टेशन जे नाम फलकाचेर सरपंच म्हणून जो गोंय सरकाराचे जे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोदजी सावंत हांच्यांनी जो अपमान केलो ताका लागून हांवें उपोशण स्टार्ट केल्लें। आयज तब्बल 1 म्हयन्या उपरांत हांव मिडियाच्या माध्यमांतल्यान जशें हांवें म्हटलेलें की 21 तारखेर मांद्रे ग्रामपंचायतीचो सरपंच म्हणून राजिनामो दिल्याच्या नंतर हांव म्हजी भुमिका ह्या विशयाचेर स्पश्ट करतलो म्हणून हांव अन्याय सहन करपी मनीस न्ही। हांवें हाच्या पयलीं डिक्लेअर केल्लेलें आनी जे मुख्यमंत्र्यान ताच्या नंतर हांवें पळयलां हांव ताका फॉलो करीत आसा की आपल्या खात्या अंतर्गत तेंच्यांनी जी विविध जी इनॉग्रेशन्स केली खास करून आपल्या मतदारसंघात सांखळे हांगा तेंच्यांनी जिल्हा पंचायत सदस्य सरपंच इतर गांवांतले सरपंच हांचो सगळ्यांचो मान सन्मान राखलेलो आसा। पण पेडण्याच्या बाबतींत पेडणे कडल्यान म्हणटात तसो एक रेव्हेन्यू जनरेटींग तालुको ह्या सरकाराचो मोपा एअरपोर्टाच्या माध्यमांतल्यान म्हणटात तसो आयुष हॉस्पिटल म्हण टुरिजम सेक्टर म्हण विविध प्रकल्प इलेक्ट्रॉनिक सिटी जी येवपाचे आसा तो विशय हेच्या अंतर्गत आयज सरकाराक आर्थीक प्रमाणान जे पाठबळ मेजर पाठबळ जर खंयच्यान येता जाल्यार पेडणे तालुक्यांतल्यान येता आनी ह्या सरकारान खास करून गृहमंत्र्यान जो मुख्यमंत्री आसा तेणी मोपा पुलीस स्टेशन हांगासर सरपंचाचो अपमान केला, त्याच्या नाम फलकाचेर नाव घातलेलें ना, प्रोटोकॉल डिस्टर्ब केला। त्याच्या नंतर होम डिपार्टमेंटाच्या अंतर्गत एक्सायजाचे जे आउटपोस्ट जे स्टार्ट केले तेरेखोल किरणपणे हांगासर थंयसरय सरपंचाचो अपमान केल्लो आसा आनी मांद्रे पुलीस स्टेशनाच्या बाबतीनय सरपंचाचो अपमान केल्लो आसा। ह्यो कोणाचो वैयक्तीक विशय ना, लोकांनी समजून घेवपाक जाय। हो त्या पदाचो विशय आसा, हो त्या पदाचो मान आसा, सन्मान आसा। आमचे देशाचे पंतप्रधान श्री नरेंद्रजी मोदी प्रत्येक वेळाचेर खंयची येवजण जेन्ना चालीक लायतात त्या वेळाचेर ती येवजण जो प्रधान आसता त्या गांवाचो त्या प्रधानाच्या माध्यमांतल्यान फुडें व्हरता आनी हांगासर प्रधानाचें म्हत्व पायदळी उडोवपाचो कार्यक्रम ह्या मुख्यमंत्र्यान चलयल्लो आसा। सो तेका लागून सरपंच पदाची जबाबदारी आसलेली त्या वेळाचेर आनी 2 दीस हांव सतत उपोशणांत थंयसर आसलेलो विदाउट टेकिंग म्हणटात तशें ड्रॉप ऑफ वॉटर आनी पुलीस खात्याचे CID क्रायम ब्रांचांतल्यान स्पेशली म्हापसाच्यान 2 हाडून ते डेप्यूट केल्लेले। हांवें उपोशण स्टार्ट केलें थंयच्यान तो हांव उठा पर्यंत थंयच आसलेले ते 2 दीस। सो गृहमंत्र्याक हेची पूर्णपणे जाणीव आसलेली। सो आतां ह्या सगळ्या विशयाक म्हणटात तसो न्याय मेळच्या खातीर हांव हो जो अन्याय जो केल्लो आसा म्हजो डिमांड आसतलो सरकारा कडेन आतां फुडली हांव जी मोहीम स्टार्ट करपाचो आसा त्या बाबतींत की तीनय इनॉग्रेशनाच्या बाबतींत जे नाम फलक जे लायिल्ले आसा ते रेक्टिफाय करप। थंयसर जिल्हा पंचायत सदस्याचें नाव येवपाक जाय। मोपा पुलीस स्टेशन म्हण किरणपणी जे एक्सायजचे आउटपोस्ट जे स्टार्ट केला थंयसर म्हण आनी मांद्रे पुलीस स्टेशन जिल्हा पंचायत सदस्य आनी सरपंचाचे नाव त्या नाम फलकाचेर येवपाक जाय। आनी त्याच्या संदर्भात ऑलरेडी मांद्रे पुलीस स्टेशनाच्या बाबतींत गृहमंत्र्याक होम डिपार्टमेंटाक म्हणजे मुख्यमंत्र्याक DGP प्रोटोकॉल डिपार्टमेंटाक आनी डिस्ट्रिक्ट कलेक्टराक ऑलरेडी म्हणटा तसो पत्र व्यवहार केल्लो आसा आनी हाच्या फुडें वचून हांव सरकाराक रिक्वेस्ट करता 10 दिसाची विनंती दिता की एक आवाहन करता की 10 तारखे पर्यंत हाचेर मुख्यमंत्र्यान खुलासो करप ना जाल्यार जे म्हाजे म्हणटा तसो ह्या अन्याया विरोधात झगडपाची जी म्हाजी मोहीम आसलेली तेका हांव 11 मार्चाच्यान प्रारंभ करतलो आनी परतून एक फावट हांव परत हे करता। थोड्या लोकांक दिसलें आसलेलें की हो थंयच्यान उठलो म्हणून म्हज्यार गांवची जबाबदारी आसलेली हाची म्हाका जाणीव आसलेली आनी ताच्या नंतर हांवें त्या वेळाचेर सांगलेलें की 21 तारखेचेर राजिनामो दिल्याच्या नंतर ह्या विशयाक आनी प्रखरतेन म्हणटात ह्या विशयाचेर आवाज उठोवच्या खातीर हांव फुडें सरतलो। 11 तारखेच्यान जर म्हाका 10 तारखे पयलीं ऑलरेडी आमच्या आमदारान क्लियर केला जेन्ना असेंब्ली सेशन चालू आसलेली भायर तेणी सांगलें की आपलो हातून रोल कांय ना, आपणाक इन्वायट केल्लो होम डिपार्टमेंटान आनी होम डिपार्टमेंटाच्या इन्विटेशनाचेर हांव त्या पुलीस स्टेशनाच्या उक्तावण सोहळ्याक गेल्लो म्हणून। सो हेचो सर्वस्वी दोश म्हणटा तसो मुख्यमंत्र्याक आसा। सो मुख्यमंत्र्याक हांव विनंती करता प्रसार माध्यमांतल्यान ऑलरेडी ताका पत्र व्यवहारय केल्लो आसा की तेणी हाचेर खुलासो दिवप गरजेचें आसा। ना जाल्यार हांव शासकीय वेळेर परतून एक फावट हांव सांगता
जी शासकीय वेळ आसा त्या वेळेत हांव सेम स्पॉटाचेर छत्रपती शिवाजी महाराजचो जो मांद्र्याक म्हणटात तो इतिहासान पयली फावट आमी महाराजांचो पुतळो स्थापन केला त्या जाग्याचेर हांव परतून एक फावट म्हणटात तशें लाक्षणीक प्रमाणात उपोशण चालू करतलो आणि सगळ्या पंचायतींक पेडणे तालुक्यातले जितले पंच आसात, सरपंच आसा, डेप्युटी सरपंच आहा, जिल्हा पंचायत सदस्य आसा, हांकां पर्सनली वचून हांव लेटर दितलो तांकां की हांव ही मोहीम स्टार्ट करता म्हणून. ना जाल्यार हे सरकार म्हणटा तेजे पेडणे तालुक्यातले पंचायती काबार करतले. कित्याक तर हेंचो डोळो विविध प्रकल्पांचेर आसा. मोपा एअरपोर्ट म्हण, इलेक्ट्रॉनिक सिटी म्हण आणि इतर सगळे प्रकल्प हातून तेंचो ह्या सगळ्या विशयाचेर तेंचो पर्सनल इंट्रस्ट आसा थोड्याशा नेत्यांचो. सो तेका लागून ही मोहीम प्रखरतेन फुडें व्हरपाक जाय. लोकसभा दोळ्या मुखार आसा, सगळ्यांक खबर आसा. हांव त्याच्याय पलीकडे वचून तमाम उत्तर गोंयच्या पंचायतीकय हांव पत्र व्यवहार करतलो की हांव ही मोहीम स्टार्ट करता. आनी रिगार्डिंग द इम्प्लिमेंटेशन ऑफ म्हणटात तशें 73rd 74th अमेंडमेंट पंचायत राज म्हण किंवा म्युनिसिपालिटीज एक्ट म्हण हाच्या संदर्भात आनी एवरी डे जो पर्यंत म्हाका ह्या विशयाचेर न्याय मेळना सांजच्या 5 वरांचेर 11 तारखेच्यान हांव एवरी डे सरकाराच्या विरोधात प्रेस कॉन्फरन्स एड्रेस करतलो. आणि जे विषय म्हणजे हो मुख्यमंत्री हाताळपाक अपयशी ठरलेले आसा तेका हांव वाचा पडटलो. आयज कितें जाता की खंयच्या टीसीपीन कितें गैरव्यवहार केलो, आमी राजीनामो मागता टीसीपी मंत्र्याचो, पंचायत मंत्र्यान कितें केलें जाल्यार पंचायत मंत्र्याचो मागता, टुरिझम मंत्र्याचो. पण हेंचो सगळ्यांचो म्हणटात तसो आधारस्तंभ जो मुखियालो आसता तो मुख्यमंत्री आसता. आणि हे मुख्यमंत्री हो कारभार चलोवपाक अपयशी ठरलेलो आसा. हेचेर कोणूच आरोप प्रत्यारोप करना. पण ह्या सगळ्या विशयान हांव चालना दितलो. आनी हांवें क्लियरय केल्लेलें की हांव अन्याय सहन करपी मनीस न्हू. जे चूक आसा ते चूक आसा, जे बरोबर आसा ते बरोबर आसा. इतलीच ह्या प्रसार माध्यमांतल्यान म्हाका शिटकावणी. आणि हांव ह्या 2 दिसां उपरांत हांव दिल्लीनय वचपाचो आसा. आणि दिल्ली वचून हांव पीएमओ ऑफिसाक लेटर दितलो. हांव होम मिनिस्ट्रीकय लेटर दितलो की ह्या मुख्यमंत्र्यान कशा प्रकारे एका तालुक्यातले म्हणटात तशे 3 प्रकल्प होम डिपार्टमेंटाच्या अंतर्गत चालू केले आणि थंयसर सरपंचांचो कसो अपमान केल्लो आसा, जिल्हा पंचायत सदस्यांचो कसो अपमान केल्लो आसा हे हांव निदर्शनाक हाडून दितलो. आणि ताच्या नंतर हांव म्हाजी मोहीम स्टार्ट करतलो. आनी आय वील अपील हांव सगळ्या गोंयभरच्या पंचायत मंडळाच्या पंच सदस्यांक, सरपंचांक, उपसरपंचांक, जिल्हा पंचायत सदस्यांक सगळ्यांक आणि व्हेरियस पॉलिटिकल पार्टी तांकां हांव अपील करतलो की हे जे लोकल बॉडीज सोंपोवपाचो घाट ह्या मुख्यमंत्र्यान घातलेलो आसा हेचेर आवाज उठोवपाचो टायम आसा. आनी तेका लागून आमी सगळे एकत्र येवपाक. ह्या नात्यान तुमकां म्हणजे त्या फलकाचेर नांव घालूंक ना. कदाचित ते फलकार नाव घातले जाल्यार मागीर तुमची भूमिका काय? म्हजी भूमिका म्हाजो विशय एकूच आसा आयच्या प्रायमा फेसिया की तेणी ते नाव फलक रेक्टिफाय करप आणि त्याच्या खातीर तेका व्यवस्थितपणान जो पत्र व्यवहार करपाक जो तोय त्या डिपार्टमेंटाक केल्लो आसा. आणि ऑलरेडी आमकां रजिस्टर्ड लेडीज कॉपीजय म्हाका पावल्ले आसा त्या संदर्भांतले. सो तेका लागून पयली तेका ते आपली मिस्टेक रेक्टिफाय करूनी जर तो उदार मनाचो मुख्यमंत्री, जनसामान्यांचो मुख्यमंत्री, अंत्योदय योजने लोकां मेरेन पावोवपी मुख्यमंत्री, आत्मनिर्भर भारत, स्वयंपूर्ण गोवा हे पंचायतीच्या मार्फत आणि आता तरी ते पंचायत अभियानय चालू केलेले आसा. सो हे सगळे जर तो इतले जर महत्व दिता जाल्यार व्हडल्या मनान तेणी सांगपाचें की आपली ती मिस्टेक जाली आपल्या खात्या कडल्यान आणि ती तेणी रेक्टिफाय करपाची. हांव तेजें स्वागत करतलो. ताच्या नंतर जर तेणी आपली मिस्टेक एक्सेप्ट करपाचें जर व्हडलें मन काळीक जर दाखयलें ह्या बाबतींत आणि जर न्याय दिलो तो म्हाका न्याय न्हू, वैयक्तीक न्हय, ते गांवच्या पदाक न्याय आसता तो आनी तो तेणी दिवपाक जाय. बाई एक प्रश्न हालींच आमदाराक आमी विचारले की तुम्ही मांद्रे पंचायतीचे तुम्ही राजीनामा दिले उपरांत ते कराराप्रमाणे दुसरो सरपंच मागीर तेच्या उपरांत कोण तरी पंच सरपंच पदा खातीर हे करतात म्हणून. सो आमदार म्हणटा जसो रेडी थारल्या तसोच जातलो. पण तेचेर हांव ह्या विशयाचेर हांव सविस्तरपणान हांव सांगूय बी शकता. ते ऑलरेडी हांवें रेजिग्नेशन दिलां. इट वील बी एक्सेप्टेड इन अनदर म्हणटा तशें थोड्या दिसांनी एक्सेप्ट जातले. तो कार्यकाळ पिरियड सोंपल्याच्या नंतर ते एक्सेप्टन्सी कितें प्रोसिजर आहा तो एक्सेप्ट जावन न्ही. आनी ताच्या पयलीं तुमी आतां जो म्हाका प्रश्न केला की तांणी सांगलें कितें रेडी कितें गणपती कडेन ठरल्या प्रमाणे जातलें. हांव तुमकां फक्त एकच हांव कोणाचेर आरोप उलोवपाचो. त्याच्या नंतर 14 जानेवारी 2023 ह्या दिसा म्हणजे 3रो म्हयनो सोंपान म्हजेर नो कॉन्फिडन्स हाडपाची पाळी हाडलेली हेंच्यांनी.
26 जानेवारीचो झेंडो 2023 अमीत जावन चडोवचो ना हेच लोक सांगपी माझे पंचायत मंडळ टॉपल करच्या खातीर गणपती कडेन व्हरून तुका शपथींतल्यान मुक्त करता म्हणून आमच्या पंचायत मंडळाक आफोवन हाडून सांगपी हेच लोक बाबतींत आतां तुमकां कित्याक पंचायत जाय डिसेंबराच्या 3ऱ्या म्हयन्यार म्हाका सांगपी आफोवन धरून सांगपी की आपणाक पंचायत नाका आपण सोडली पंचायत म्हणून आनी कोणाक मुक्त करपाक जाय शपथींतल्यान ते म्हाज्या वांगडा हे आपण तुमकां रेडियो व्हरान मुक्त करता म्हणून आनी ताच्या नंतर उपोशणान बसलो तेच्या 28 तारीख रिजायन जाता म्हजेर कोणी ते नो कॉन्फिडन्स हाडपाचें म्हणून कित्याक हाडूंक ना सो त्या विशयाचेर सविस्तरपणान आमकां जेका नैतीक अधिकारच ना पंचायतीचेर उलोवपाक तेणी आनी उलोवपाचें वयता म्हणून तशें ही परिस्थिती ह्या हांगासर हाडटात सो तांकां म्हाजी कृपा करून विनंती आसा आनी फुडें तुमी गणपतीचें नांव घेवं नाका तुमकां तो अधिकार ना 3ऱ्या म्हयन्याचेर म्हाका म्हाजेर नो कॉन्फिडन्स हाडपी मनशाक आतां अधिकारच उरलेलो ना आपल्या ऑफिसान बसून सांगला आपणाक मांद्रे पंचायत नाका म्हणून हांव न्हू बाकीच्या पंचांक गणपतीक खबर आसा आमच्या बाकीच्या पंचांक आपयले तुमकां मुक्त करता म्हणून कितल्या जाणांक मुक्त केले ते बी ताका खबर आसा सो तेचेर आनी हांव उलोवपाचोच ना हांवें क्लियर केला म्हाका MLAच्या बाबतींत म्हाका उलोवपाचें एरवी कोणूय आसूं सरपंच आसूं किंवा उपसरपंच आसूं एखादो जो करार जाता तुमच्या बाबतींत म्हाका दिसता की अलिखित करार आसतलो 2 वर्सां तुम्ही असे सरपंच 6 महिनेच बाकी असताना तुम्ही रिजाईन दिला काय भूमिका अशी कित्याक पंचायत जे घडामोडी जाल्ले पळय त्या वेळाच्या एका मनशान म्हाका म्हणटा तसो म्हाका स्टार्टिंग पासून हेल्प केला आनी ताचें नांव घेवपाक म्हाका हे म्हणजे हें दिसना हांव तेचें नांव खुल्या मनान घेता म्हणटा तसो आमचो मित्र बाब मिंगेल गाब्रियल फर्नांडीस वॉर्ड नंबर 10चो पंच सदस्य त्यांनी म्हाका भरपूर मदत केल्या हे पंचायत मंडळ स्थापन करता आसतना आनी ताका लागून हांव म्हजो पिरियड म्हणटात तसो हांव ताका दिवच्या खातीर हांव 6 म्हयने बिफोर हांव स्टेप डावन जाल्लो आसा हेचोय हांव खुलासो करता आनी तेणी म्हणून आमी पंचायत मंडळ ज्या वेळाचेर स्थापन केल्ले त्या वेळाचेर म्हज्या बरोबर ठामपणे म्हणजे हांव वता थंयसर तो म्हज्या बरोबर येयल्लो आनी त्या वेळाचेर इट वॉज नॉट कमिटेड टू हीम बाय एनी अदर एल्स हांव सोडून ताका कोणाचें कमिटमेंट नासलेले म्हजें कमिटमेंट आसलेले जे कमिटमेंट हांवें स्टार्टिंगच क्लियर केल्लेले की हांव जेका म्हज्या बरोबर हाडटलो ताका हांव म्हज्यातलो पिरियड दितलो म्हणून म्हाज्यान त्या वेळाचेर 2.5 वर्सांय म्हाका येता आसली 3 वर्सांय म्हाका येता आसली हांवें ती आस बळगूंक ना म्हाज्या कडेन अशें मागूंक येयल्लें की आपणाक पंचायत दी म्हणून हांव कोणा कडेन वचोंक ना म्हाका सरपंच कर म्हणून हे लोक जे आतां सांगता पळय गणपती कडेन ठरल्या प्रमाणे जातले ते लोक म्हाज्या कडेन येयले तुका कितें जाय काय म्हणून हांवें कोणाचे म्हणटात तशें हांवें कोणाचो कसलो वेव्हार सुद्दां हे बाबतींत केल्लो ना सो लोकांनी ते भरपूर अफवाय उठयलेले आर्थीक वेव्हार जावन पंचायत मंडळ स्थापन जाला बी म्हणून कोणी ते सांगपाचें येवन गणपती कडेन कळ्ळें सो इथे क्लियर स्पश्टीकरण हांव ह्या विशयाचेर दिता की हांव मिंगेल गाब्रियल फर्नांडीस वॉर्ड नंबर 10चो पंच मेंबर जेणी म्हणटात ताका हांवें कमिटमेंट दिल्लेलें की हांव म्हज्या टेन्युअरांतले तुका थोडो पिरियड दितलो आनी ताका लागून हांव त्या शब्दा प्रमाणे हांव स्टेप डावन जाल्लो आसा आनी बाकीचे जे पंच मंडळी आसा तेंचो सप्टेंबर 6 तारखेची 2000 म्हणटा ते 24 जाल्याच्या नंतर फुडलो 3 वर्साचो पिरियड तो बाकीचे जे पंच मंडळी 5 जाण आसात तेंचो आसा आता तुम्ही ताका शब्द दिला की 6 महिने तुम्ही त्या मिंग्याला दितले म्हणून बाकीचे पंच मागीर तेचे वाटेन आसतले काय ताच्या विरोधात म्हणटा तो पिरियड येवन न्ही हांव तेचेर सद्याक आतां पयलीं म्हाजो एक्सेप्ट करून डिपार्टमेंटाक हांवें जो दिला तो एक्सेप्ट जाल्याच्या नंतर आमी 7 जाण एकठांय आसा जे आमी गणपती कडेन पण आमच्यान म्हणटात तसो मतभेद निर्माण करपाचो प्रयत्न ह्या आमदारान केल्लो आमकां ऑफिसान आपोवन येयलेले तुमकां आपण मुक्त करता शपथींतल्यान म्हणून आनी आपणय आपणाक हे पॅनल नाका आपुणूय मुक्त जाता म्हणून आनी आतां ते देवाच्या फुड्यान उबे रावतात आनी सांगतात ना गणपती कडेन घडलें तशें जातलें गणपती कडेन लास्ट असेंब्ली सेशन जाल्लें पळय त्या सेशना दिसा गणपती कडेन कोण गेल्लो रेडी मुक्त जावपाक तेचो खुलासो तेणी करपाचो आनी आपण त्या पॅनलांतल्यान मुक्त जाला की ना तो जनतेक सांगपाचो आमकां सांगला तेणी आमच्या सगळ्यांच्या फुड्यान हें सांगलां तेन्ना जर सांगू जाल्यार बाकीच्या पंच मंडळी बी सांगूंक ना हांव ते डेटय दिता खंयच्या तारखेर आमकां आपयल्लें तें मागीर ओके थँक्यू